सगळे उबी रावया. बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो सदांच आसतलो त्या भूमोगाळ देवाची कृपा आणि शांती तुमची सोबी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. अपुरबाईच्या भुरग्यानो, तोकत्यार आमकां भुरगो जेजू आपल्या आवय बापायक विस्वाशी आसलोलें चित्र दिसता. जेजू आपल्या आवय बापायक आनी वडिलांक सदांच मान दितालो. आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा, जेजू भाशेन आमी आमच्या आवय बापायक आनी वडिलांक मान दिवया. नोव्हेंबराचे 14 जावन आसलो भुरग्यांचो दीस आनी खेरीतपणी आज आमी हो दीस तुमच्या सांगाता समोरमताव. जसो जेजू पिरायेन, आंगलोटीन आनी देव कृपेन देवा आनी मनशा मुखार वाडलो, तशींच आमी सगल्या भुरग्यांनी जेजू भाशेन वाडूंक पावल्यार पुरो म्हूण ह्या मिसांत आमकां देवाची कृपा मागुया. आनी आमचे मिसाचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावन आमी जायत्या बेसांनी पातकां केल्यात. आमी आमच्या आवय बापायक, आमच्या वडिलांक मान रेस्पेद दिवंक चुकल्या. देवान आमकां तालेंत दिल्यात. ह्या तालेंताचो बरो उपयोग काडूंक आमी फाटीं उरल्या. सगळे आमच्या पातकांचे बोगसणे मागूंक ल्हान विखायेन आमी प्राचीत रितीन वांटो घेवया. गुलाबाचें झाड जशीं फुलां बागेक सोबिताय हाडटात, तशेंच भुरगीं कुटुंबाक सोबिताय हाडटात. झाडाक बरे मातयेची, उदकाची आनी साऱ्याची गरज. तशेंच भुरग्यांक ओतमीक वाड जावंक बऱ्या शेगुणाची गरज. मोगाळ बापा, जायते फावट संवसारी रातावडींनी गूल जावन म्हज्या भुरग्यांक बरी देखीन वाडोवंक हांव फाटीं उरलां. म्हाका बोगोस सायबा, सोम्या काकुटकर, जेजू भुरग्यांक आशिर्वाद दिता, एक संदेशकार कशें. जेजू सगल्या भुरग्यांचो एक सारको मोग करता आनी तांकां आशिर्वाद दिता. मोगाल बापा, म्हज्या हाताखाल आसलेल्या भुरग्यां मदें जायते फावटी हांवें भेदभाव केला. तांचो एक सारको मोग करूंक हांव चुकलां. म्हाका बोगोस सायबा, क्रिस्ता काकुटकर. चवथो उपदेश. आवय बापायक आनी वडिलांक मान दिवचो, एक भुरगें कशें. चवथो उपदेश आमकां आवय बापायक आनी वडिलांक मान दिवचो
म्हूण मागता. मोगाल बापा, जायते फावटी आवय बापायक आनी वडिलांक म्हजी शाणेपणां सांगून तांकां अकमान केला. तांचे आयकून घेवंक आनी तांकां मान रेस्पेद दिवंक हांव विसरलां. म्हाका बोगोस सायबा, सोम्या काकुटकर. सोमिया काकुटकर. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी, आमची इंतेसावां ह्या मिसान दवरुया. ह्या वेळार आमकां कितें जाय तें मागुया. ह्या मिसांत आमी सगल्या ह्या दोतोनीक येतल्या भुरग्यां पासून आनी दोतोनीक आसलेल्या संदेशकारां पासून आमी देवाक आर्गां दिवया. आयज थोडी तुमी हांगा मिसाक आयल्यान जायतीं जाणां घरा आसात. सगल्या भुरग्यांचो उगडास करून आमी हे मीस ह्या भुरग्यां पासून भेटयता. तेच भशेन आमच्या संदेशकारां पासून जाय तो तोकस घेवन मेहनत करून ती आमच्या इगोर्जेन दोतोन शिकयता. तांचेय पासून देवाक आमी आर्गां दिवया, तांचे पासून मागुया. आयज आमच्या गांवांत कालच्या दिसा एक वस्तुरी अंतरल्या. आयज तिचो इंतेर जातलो. देवान तिका सर्गीचें सूख दिल्यार पुरो म्हूण मागुया. तेच भशेन आमचो एक पाद्री इश्ट फादर जॉर्ज रात आयज आपलो जल्माचो दीस समोरमता. ताकाय ताचे पासून देवाक आर्गां दिवया आनी ताचे पासून ह्या मिसांत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगल्या देण्याचो रुचनार आनी दोनी. तुजे असल्या दोनयाची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान तिची येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. मुडण्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. एक सुगणी ओस्तोरी कोणाक मेळत, मोत्या परोस व्हडतें तिचें मोल. तिच्या पोतीचें काळीज तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो. सगल्या तिच्या जिवितांत ताका नुकसाण न्हय पूण आदाव ती हाडटा. लोव आनी सूट ती सोडूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेहनतीन विणटा. तिच्या हातांनी सदांच बोवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी. गोरिबांक ती आपले हात उगडटा आनी गोरजेवंतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी सुरोपाय पोलकी ते ओस्तोरेक वाखाणी फावो. तिच्या हाताच्या फळांनी तिकाय वांटो दियात आनी शाराच्या दारवंट्याशी तिच्यो कोरण्यो तिची वाखाणणी करून दिया. देवाचें उतर हें. गीत घेऊया. E3 पेज नंबर 77.
उद्गाराक सगळी उभी रावया. Sovespora, soy, soy, Sovespora, soy, soy, Sukanis romsar, episodole, unevałuko, zasnagogole. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक विवोपार सांगली. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली गिरेस्तकाय दिली. हे परी स्वर्गीचे राज. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जोण एकल्याक आपआपले हुशारकाये प्रमाणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालेंत घेतलोले ताणें रोखडोच वचून तांचेर वेपार केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 तालेंत घेतलोले ताणें आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालेंत घेतलोलो ताणें वचून जमीन खोडली आनी थंय आपल्या दोनयांचो दुडू पुरून लिपयलो. जायतो काळ बोलांडल्या उपरांत त्या चाकरांचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतलोले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडले. ताच्या दुनयान ताका म्हणलें, शाबास बरें आनी खात्रेच्या चाकरा. तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलें देखून हांव ओगळे वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दुनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालेंत घेतलोले तोय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 2 तालेंत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताच्या दुनयान ताका म्हणलें, शाबास बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलें देखून हांव ओगळे वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दुनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 तालेंत घेतलोलो ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो. तुवें ओपूंक नाय तुवें तूं लुंवताय, लावूंक नाय तुवेंचें तूं पुजायताय. देखून भियेवन हांव गेलो आनी तुजो तालेंत धोरणींत पुरून हांवें लिपयलो. हो पळय तो हांगा आसा, तुजो तो तूं घे. पूण दुनयान परती पाडून ताका म्हणलें, खोट्या आनी आळश्या चाकरा, हांवें ओपूंक ना तुवें हांव लुंवतां आनी लावूंक ना तुवेंचें पुजायतां म्हूण तूं तर जाणू आसलय. म्हणटच म्हजो दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो आनी परतून येतच हांव म्हजें तें त्या भायर खोलांतर घेतलो आसलो. म्हणटच ताचे लागचो तो 1 तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसात ताका दियात. कित्याक आसलोल्याक दितले आनी ताची बोर जातली, पूण नासलोल्याचें आसा तेंय काडटले. कित्याकूच उपकार नासलेले ह्या चाकराक काडून भायर काळोखांत उडयात. थंय सगळीं रुदन कोत्तली आनी दांत किर्लितली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ भुरग्यांनो, भावांनो आनी भयणींनो, आयची ही वोपार आमकां आमच्या चालत्या जिवितांत कशे भाशेन आमी जियोंक जाय त्या विशीं म्हत्वाची शिकवण दिता. एक खबर तुमकां सांगता. एका राजाची, व्हडलो राजवटक्याचो हो राजा. लोक ताचो जायतो मोग कोत्तालो आनी राजाय आपले पोरचेक सदांच खुशाल दवरूंक वावुरतालो. ताका ते दुवो आसल्यो.
एक दीस ओरासा थारायता आपूण एक लांब भोंवडेक वचपाक आनी भशेन देवाक अणभवपाक. आनी तो भायर सरून वयचे पयलीं तो आपल्या ह्या तेगूय दुवांक आपयता आनी तांचे लागीं एक गोवाचो कोणो दिता, ग्रेन ऑफ वीट. दर एकल्या लागीं एकूच दिता आनी वेता. तो गेलो म्हणटच व्हडली दूव आसली ती चिंता, हो एक नाणो गोवाचो कोणो दिला, कित्याक उपकारो ना, काडून भायर उडयता, सुकणीं येतात आनी खातात. मागीर दुसरी दूव आसली म्हणटा बापायन दिला म्हणटच तो मोलाचोच आसतलो म्हणटच तो सांडोना जावपाक एक धाकटी भांगराची केस कोत्ता, एक शो केस कोत्ता आनी तातूंत तो दवरता लोकांक दाखोवपाक. तिसरी दूव आसली हो कोणो घेता गोवांचो आनी शेतांत वेता आनी रोयता. पयल्या वर्सा ताका बरें गुळगुळीत गोवांचो कोणो येता, ते दवरता बियाक, मागीर आनीक एक पीक काडटा. आनी भशेन साबार वर्सांनी ह्या राजवाड्यांत आसलोलें सगळें शेत एके भशेन पिकेन काडटा आनी सगल्यांक हें अन्न पावता. राजा परत येता जायत्या वर्सांनी आनी हे तिसरे दुवेचेर खुशाल जाता आनी तिका म्हणटा, थोडेच वस्तूंनी तूं खात्रेची जाली, तुका शाबासकी. हे आख्खे म्हजे राजवटकेची आतां जबाबदारी तुज्या भुजांचेर. आनी आपणा उपरांत तिका तो ही राजाची स्वात वो राजाचे कुदेलीचेर तिका बसयता. ल्हान ल्हान वस्तूंनी जेन्ना आमी खात्रेची जाता तेन्ना आमी देवा मुखार पवित्र जाता. आयची वपार जी आमी आयकल्या तिवूय बीन आमकां असलीच कितें खबर सांगता. एक पयशिल्ल्या गांवांत वेतालो एक मनीस, तो आपल्या चाकरांक आपयता आनी तांचे लागीं तालेंत दिता. एकल्या लागीं 5, एकल्या लागीं 2 आनी एकल्या लागीं 1 आनी वेता. आतां हो 5 तालेंत आनी 2 तालेंत दिल्ले ते ताचेर वेपार धंदो कोत्तात आनी दोबरात कोत्तात. 1 तालेंत दिल्लो तो लिपोवन दवरता, पुरून दवरता. आतां ही वपार जर आमकां समजतली जाल्यार आमी तालेंत म्हणटात तें कितें तें जाणा जावंक जाय. तालेंत म्हणटात तें बेश्टें न्हय, तें खूब मोलाची वस्त. 1 तालेंत म्हणल्यार 6,000 देनारियूस. तेन्नाचे हिशोब करता ते भाशेन तेन्नाची करन्सी देनारियूस. आनी 1 दिनार म्हणल्यार एका मानायेचे दिसवड्याचे पगार. आतां कितले पगार आसता मानायक? 1,000, सुमार 1,000 वो 1,000 थोडे उणे आसतले एका मनशाक दिसवड्याचे पगार शेतांत बीन वावर करतात तांचो. म्हणटच 6,000 दिसांचे पगार एका मनशाचे 1 तालेंत म्हणल्यार, आनी ते म्हणल्यार 16 वर्सांचे पगार. 1 तालेंत दिल्लो ताका 16 वर्सांचे पगार दिल्ले म्हणल्यार जाय तो दुडू दिल्लो. 2 तालेंत दिल्ले ताका 32 वर्सांचे पगार दिल्ले आनी 5 तालेंत दिल्ले ताका 80 वर्सांचे पगार दिल्ले. म्हणटच इतली गिरेस्तकाय ह्या दुनियान ह्या आपल्या चाकरांच्या हातांत दवरलेली. आतां दोनी येता तेन्ना हे पयले 2, 5 आनी 2 तालेंत दिल्ले ते फुडें सरून एके भशेन आपणे वावर केला तें दाखयता. दोनयाचेर पात येतात. आमचें अशें तशें जालें जाल्यार दोनी आमकां समजतलो, आमकां तो खास्त लावचो ना. दोनयाचेर पात येतात, वावर कोत्तात आनी देखून दोनी तांकां म्हणटा शाबास बोऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरांनो. दोगांयकूय म्हणटा.
5 आनी ताणें आनी 5 जोडल्यात आनी 2 फकत 4 जोडल्यात म्हूण ताका तो ओदीक दिना. दुनियाक कितले जोडलां तें गरजेचें न्हय, पूण ताका आपणाचेर पातयेवन वावर केला हें म्हत्वाचें. आनी देखून तो दोगांयकूय एकेच भाशेची शाबासकी दिता. हे चाकर आसले ते मागीर दुनियाचे इश्ट जातात आनी इश्ट कशे दुनिया बरोबर ह्या मेजाचेर जेवणाक बसतात. पूण एक तालेंत घेतलेलो तो दुनियाचेर पातयेवंक ना. पत्तेच जाल्यार दुनियाचें आख्खें चित्र ताणें बदल्लें आनी तो म्हणूंक लागलो तूं खोर मनीस. लावूंक ना थंयसरलें लुंवताय, दवरूंक ना थंयसरलें पुंजायताय. हे भाशेन ताचो आख्खो कॅरेक्टर ह्या दुनियाचो तो बदलता आनी हाका लागून ताका कडक शिक्षा, ताका काळोखांत भायर उडयतात आनी हे भाशेन ताचें जिवीत जाता. भुरग्यानो, तालेंत म्हणल्यार चड व्हडलें कांय न्हय. ती गिरेस्तकाय मोजून घाल्यार जायती, पूण तालेंत म्हणल्यार एक अदीक म्हत्वाचें. देवान आमकां आपलें जिवीत दिलां, देवान आमकां आपलो मोग दिला. हो जावन आसा तालेंत देवाचो आमकां. आमचें जिवीत आमच्यान पुरून दवरूंक जायना, लिपोवन दवरूंक जायना. आमचो मोग आमच्यान धांपून दवरूंक जायना. तशें करीत जाल्यार आमचें जिवीत, आमचो मोग सुकून बावून वेतलो. आनी हे पासत हो देवान दिल्लो मोग, देवान दिल्लें जिवीत कशे भाशेन आमी वापरतले काय. पयले सुवातेर आमकां देवान कितें दिलां तें वळखून घेवंक जाय. कसलो मोग दिला तो वळखून घेवप गरजेचें. दर एकल्यान आमकां दिल्यात ते तालेंताची जागृताय, अवेरनेस आमकां आसूंक जाय. आनी जेन्ना ही जागृताय आमकां आसतली तेन्ना ह्या आमच्या तालेंतांचो बरो उपयोग करूंक एके भाशेन आमचे लागीं जातलें. दुसरे सुवातेर आमी देवा सोबे अदीक मोगाळ जावंक जाय. ही मोगाची वागणूक देवा सरशी आमची वागूंक जाय. भिरांतेन न्हय, पूण देवाचेर पातयेवन आमच्या तालेंताचो आमी वापर करूंक जाय. जेन्ना देवाचेर पातयेवन आमी आमच्या तालेंताचो वापर करता तेन्ना देव आमच्या वावराचेर आशिर्वाद घालता आनी आमच्या तालेंता वरवीं जायतें बरें शिपडायत रावता. तिसरे सुवातेर आमचे आवय बापूय, आमची संदेशकारां आसात. तांणी आमकां जावं दोतोन वा दुसरी बरी मुल्यां जेन्ना आमकां दितात तेन्ना भुरग्यांच्या जिवितान भिरांत घालूंक फावना. पूण भुरग्यांच्या जिवितान बापायचो मोग खोलावंक प्रयत्न करूंक जाय. आनी जेन्ना हो बापायचो मोग आमी आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत खोलायतले तेन्ना दुबावबरेत जायतीं वजापां आमच्या भुरग्यां कडल्यान दिसून येतलीं. आमी थॉमस आल्वा एडिसन हाची खबर जाणो. इस्कॉलांत शिकता आसतना एक दीस ताका ताची आवयक आपोवन हाडली. ल्हानूच आसलो तो भुरगो आनी ताच्या आवयक सांगलें फाल्यां सावन हाका धाडिनाका इस्कॉलांत. हो बोठो हाजे लागीं कांय शिकूंक जायना. फकत आवयक सांगलें आनी आवय ह्या भुरग्याक घेवन घरा आयली आनी आपूण घरान त्या भुरग्याक शिकोवंक लागली. आनी हो भुरगो सदांच विचारी आपले माय लागीं हांव इस्कॉलाक केन्ना वेतलो. आनी ताची माय ताका सांगता तुका इस्कॉलाक वचपाची गरज ना, तूं एकदम हुशार, तूं टिचरींक शिकयता तितलो हुशार आसा. आनी भाशेन जें कितें टिचरीन ह्या आवयक सांगलेलें तें आख्खें चित्र बदलता आनी भुरग्याक एक पॉझिटीव एटिट्यूड दिता. आनी हो भुरगो ह्या आवयच्या मार्गदर्शना खाल शिकता आनी एक व्हडलो मनीस जाता. अमेरिकेंत एक व्हडलो मनीस, ताणें बाल्ब हाचो सोद लायलो. इलेक्ट्रिसिटी बी मेळटा ती उजवाड करपाचो. आनी जेन्ना तो मेलो तेन्ना अमेरिकेंत 1 मिनूट इलेक्ट्रिसिटी कोणाक ना
बंद दवरली येदो व्हडलो मान ताका दिलो फकत ही आवयक लागून कित्याक की आवयन ह्या भुरग्याक भिरांतीन न्हय पूण मोगान वयर काडलो शिकयलो ताका जायते एके भाशेन समजणी दिवन ताका एक व्हडलो मनीस जावंक हे भाशेन मार्गदर्शन केलें आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयता आसतना भिरांतीन न्हय देवाची कोणाचीच भिरांतीन न्हय पूण मोगान हे भाशेन जर आमी तांकां हाताळ्ळी जाल्यार जायतें बरेंपण आमच्या भुरग्यां कडल्यान आमकां दिसून येतलें आनी निमाणें म्हणल्यार जिवितान रिस्क घेवंक गरजेचें जर आमी रिस्क घेनात जाल्यार ह्या एक तालेंत घेतलेल्या मनशा भाशेन जें कितें आमचे लागीं आसा तें आमी पुरून दवरतले आनी कांयच विकास जावचो ना आनी आमच्याय जिवितान आमी वयर सरची ना आयज पवित्र मिसांत आमी वांटो घेत आसतना जेन्ना हो भुरग्यांचो दीस कसो आमी समरमता आनी जेजू भाशेन आमी आमच्या आवय बापायक वडिलांक मान दिवंक जाय ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता आसतना ह्या तालेंताची वपार आमकां आमच्या आवय बापायक आमच्या वडिलांक मान दिवंक रेस्पेद दिवंक खूब उपयोगाची सदांच आमी फाल्तिकायेन सादेपणान आमचें जिवीत जियोया आनी भाशेन बरीं भुरगीं कशीं जिवन आमी जेजू भाशेन आमच्या जिविताचीं पावलां मारून देवाची कृपा ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक मागुया सगळीं उबी रावया आमचो बावार्थ तुसारून सगळीं बराबर म्हणया सोत मानता देवा सर पदवीदार बाबा स्वर्गांत रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता सौम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडी सांगलो अकबर मारितावन जल्लो पोन्स पिलाताका ताणें सोसले ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेलोल्यांचो जिवन जालो सरकार सोडलो सर पदवीदार देव बापाच्या बसलाय तुयजान जिवी आनी मेलोल्यांची म्हण सुबी करून घेता सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकाचें भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणांचें जिवीत आमेन आमची मागणी आमच्यो गरजो देव बापा मुखार दवरुया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले बरे शिकवणे वरवीं बावातान पोरचेची वाड करूंक आनी मोगाचे सेवे वरवीं देवाचें राज विस्तारूंक पावल्यार पुरो म्हूण बापाची कृपा तांकां मागुया विश्वासान मागता बाबा आमकां दोयीन आयकून घे भुरगीं आमच्या फुडाराचे दिवे हे सोत आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी गोट मनान दवरून भुरग्यांचे शिक्षणा उपकारतल्या बऱ्यो सवलत्यो निर्माण करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया विश्वासान मागता बाबा आमकां दोयीन आयकून घे ह्या आधुनीक काळार भुरगीं संवसारी वस्तूंनी मोबायल गेम्स इंटरनेट वॉट्सॅप टॅब हातून गुल जाल्लीं आसात बावातान आनी बऱ्या तत्वांनी वाडोवंक तीं पावनात आवय बापायनी न्हूच फकत तांकां संवसारी वस्तू दिवन पूण बावाताचे देखीन वाडोवंक भार घेतल्यार पुरो म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया विश्वासान मागता बाबा आमकां दोयीन आयकून घे भुरग्यांचेर तरेतरेची ओनीत जाल्ली आमी पळयता चायल्ड एब्यूज चायल्ड लेबर चायल्ड ट्रॅफिकिंग
आदी सगळ्या भुरग्यांक असल्या वायटा विघ्नांतली वाटावची आनी तांचेर अत्याचार कोत्तल्यांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. विस्वासान मागतां बाबा, आमकां दोगेन आयकून घे. सर्गीचे मोगाळ बापा, आमी तुझ्या भुरग्यांनी थोडी आमच्यो गरजो ह्या मागण्यांतल्यान तुझे मुखार दवरल्यात तेतून दोयनायक क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटण्याची वेळार गीत घेऊया. C25 पेज नंबर 39. C25 पेज नंबर 39. उभी रावया. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नखे पवित्र सभेच्या दबाव सुबेज मान घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. आमी मागता आमच्या सुमया जेजूची नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सगळे आमची काळजां उबारुया. आम्ही ती सर्वस्वरांना पाहतो. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. आम्ही करून खावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रुचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात.
ही म्हज्या रोगताची कांस नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें ह्या म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट तिसरो उद्गार तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुन्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा किप्री तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा फिलीप नेरी आमचे बिस्प साहेबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माई सांगाती सांजुजे तिचो पती भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटली. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवंडारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकाय येवं, तुझी कशी स्वर्गात तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी महत्वाची संस्थाच्या शासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. सशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवी आसूं. तुमचे सवय असो. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेणी, देवाची शेणी, संसाराची प्रकट होवे. आमची काकूत कर. देवाची शेणी, देवाची शेणी, संसाराची प्रकट होवे. आमची देवाचे शेणी संसाराचे प्रकट होवे. आमकां शांती, आमकां शांती दी, शांती दी. हो स्वर्गार थावन देंवलेलो उंडो. हो उंडो खावन जी येतात ती सासणांक जिवी आसतली.
सुमया तुझ्या वितरणचे म्हाका फावना पण तुझ्या कचऱ्यानूच म्हाका भलायकी मेळटली. बसात. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मास आनी रगत घेतला. हे संस्कार लोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं. तुमची सवय आसूं. आणि सर्व पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उदोडकार. मातशी बसूं येयात. आयज हे मीस केरीत भशेन भुरग्यांचो दीस, चिल्ड्रन्स डे आसा देखून आमी ही समरमणी आयज केल्या. सदांचे भशेन आमकां ह्या कोविड-19 पॅन्डेमिकाक लागून ही समरमणी करूंक मेळ्ळो ना. आनी पासत तुमी थोडीं तरी भुरगीं आयज मिसाक आयलीं आनी हे भशेन मिसांत वांटो घेवन सगल्या भुरग्यां पासत आमी मागणें केलां. संदेशकारां पासत देवाक आमी आर्गां दिल्यां. तेच भायर आमच्या संदेशकारांनी जाय तो तोकूस घेवन हें वर्च्युअल सेलेब्रेशन करपाक फाटल्या दिसांनी वावुरल्यात. आनी तांणी हो एक व्हिडिओ केला, तो आतां तुमकां दाखयतल्यात. म्हणटच हो व्हिडिओ मागीर तुमच्या वॉट्सॅप ग्रुपाचेरूय येतलो, युट्यूबाचेर अपलोड जातलो. तुमच्या मुखामळार एक थोडो हांसो घालपाक हो केला. म्हणटच कुमन्यांव दिवचे पयलीं हो व्हिडिओ आतां आमी तुमकां दाखयतल्या.